Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. 2/3 काँग्रेस विलीन झाली म्हणून सांगून काँग्रेसच्या पदरातले 10 आमदार रातया बीजेपीत गेल्ले. काँग्रेसीचे उरिल्ल्या आमदारांचो विधिमंडळ गट म्हणटा असे काय थारिल्लेच ना. पक्षूय म्हणटा असो विलिनीकरणाचो थाराव जाल्लो ना. आमदारांनी बनावट दस्तावेज दाखयल्या म्हणून दावो. तरी सभापतीन खंय फुटीरांक मेकळे सोडले. हे 10th शेड्युलान बसना. हो इशू आता आव्हानाक हायकोर्टात गेला. 20 एप्रिलाक सभापती राजेश पाटणेकरान 10 आमदारांच्या अपात्रता विशीं काँग्रेसीची याचिका रिजेक्ट केल्ली. त्या निकालाक आता काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीशाचे हायकोर्टात आव्हान. याचिकादार म्हणटा सभापतीचो निर्णय राजकारणात चुकीच्यो देखी दिवपी संविधानाच्या 10व्या शेड्युलात बसना. 10 आमदारांनी आपल्या मूळ पक्षाचो स्वता जावन राजीनामो दिल्ल्यान ते अपात्र. 10व्या शेड्युला प्रमाण फक्त विधिमंडळ गट न्ही मूळ पक्षाचे 2/3 विलिनीकरण जावंक जाय. काँग्रेसींतल्या फुटिल्ल्या ह्या 10 आमदारांचो राजकीय फुडार सध्या उमकळटा. काँग्रेसीची याचिका 7 जूनाक सुनावणेक येता. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार, महेश गाडी आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट स्वप्नील तारी.